भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या जयंती निमित्तान सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। आम्ही वर्ष पद्धती प्रमाणे आज ही जयंती मनयतात आणि आता आम्ही गांधीनगरात ती मनोवन आज खंय तरी मांगरान ह्या चौकान हांगा आयिल्ले आसा आणि परमपूज्य बाबासाहेब आंबेडकर हे सगळ्यांचेच आधारस्थान। म्हाका याद जाता जेन्ना हो सरकार आमचो आयलो तेन्ना नरेंद्रजी मोदी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना भितर सरले तेन्ना पहिली गोष्ट ताणें कितें केल्ली आसत जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशनाक ताणें पांय पडून नतमस्तक जावन आपलो आदर बाबासाहेबाक दिल्लो आसा आणि भारतीय जनता पार्टी पहिली पासून आता पर्यंत बाबासाहेबाक जे जे तांचे विचार आसा ते फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता आणि ते आताच्या हातूंत आमकां दिसून येता। म्हाका दिसता की आज बाबासाहेब आंबेडकरान जे जे कितें येवजिल्लें ते साध्य जाता आसतना दिसता आसतना म्हाका दिसता हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून म्हाका खूब अभिमान जाता की आमचो सरकार जाली आता 12 वर्सां 13 वर्सां 12 वर्सां जावपा आयली तेन्ना हे सगळे जे तांचे काम आशिल्ले म्हणजे आज तांचे जे एक पंचशील आमी 5 तांचे जन्मभूमी आसूं कर्मभूमी आसूं शिक्षा भूमी आसूं हे सगळे उजागर करपाचे अवेअर करपाचे काम भारतीय जनता पार्टीन केल्ले आसा। तांचे जे विचार आशिल्ले म्हणजे आज सुबोज बाबासाहेब आंबेडकर जिते आसताले जाल्यार बाबासाहेब आंबेडकर भारतीय जनता पार्टीचेर भरपूर खूश आसपाचे कित्याक जेन्ना तांणी ड्राफ्टिंग करताले कॉन्स्टिट्यूशन तेन्ना तांणी सांगिल्लें खंयच्याच एका राज्याक विशिष्ट अशी हाका हे करपा येना म्हणून काँग्रेसीन तांच्या आयकनासतना 370 स्पेशल प्रोव्हिजन सगळी काश्मीराक दिली पूण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान येतकूच आमी ती प्रोव्हिजन्स काडून उडयली आणि सगळ्यांक इक्वल केले सगळ्यांक एकठांय हाडप सगळ्यांक एका हातून सगळी जात्यो एक करप हे बाबासाहेबाचें स्वप्न आशिल्लें आनी ते आज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर करत आयिल्ले आसा आमचो पक्ष करत आयिल्लो आसा। म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की आज काँग्रेस जे करता म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्यूशन घेवन हातात दाखयता जाचो अनादर आनी वेळोवेळ केल्ली आसा। बाबासाहेब आंबेडकराचो इन्सल्ट हो वेळोवेळ काँग्रेसीन केल्लो आसा आणि त्या खातीरूच तांचे दुर्दैवी अशे अंत जाले हे सगळे हांव सांगना पूण बाबासाहेब आंबेडकराची स्वताची बायल सावित्रीबाई आंबेडकर सांगता की कितलो छळ काँग्रेसीन हाका केलो ताका उडोवपाचो प्रयत्न नेहरूजीन करून तांकां 1952 आनी 1954 उडयले ताचे दसको घेवन खंय तरी तांची प्रकृती हे जाली खालावली आणि आज ते कॉन्स्टिट्यूशन घेवन भोंवता आज बाबासाहेब आंबेडकराच्या हाराक फोटो घालता म्हणजे कितले दुटट्टीपणा कितली नाटकां काँग्रेसीची नाटकां 60 साल लोकांनी पयली आणि त्या खातीरूच तिसऱ्या फावटी सहज म्हणजे मोठ्या हातून म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी आयिल्ली आसा। बाबासाहेबांचे जे विचार आसा दलितांक वयर काडपाचे नाल्यार SC समाजाक वयर काडपाचे ते सगळे आज भारतीय जनता पार्टी करत आयिल्ले आसा। तांचो खऱ्या अर्थांनी कोणे आदर केला जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीन केल्लो आसा ताचे प्रत्येक कार्यकर्त्यांनी केल्लो आसा आणि त्या खातीर आज जेन्ना आमी बाबासाहेब आंबेडकराक जयंती मनयता तेन्ना मनानसून अभिमान दिसता की आमचो येदो मोठो लिडर तो दलितांचोच लिडर नाशिल्लो तो सगळ्या समाजांचो लिडर आशिल्लो आणि त्या खातीर येदे मोठे लिडराक आमी आज आर्गां तांकां हे करतात आमी तांकां श्रद्धांजली दिता आसतना खूब उमेद जाता। नमस्कार। आज परमपूज्य भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची 134वी जयंती आम्ही देशभर आणि जगभर मनयतात। त्याच निमित्तान आयज आम्ही मांगूर हांगासर गांधीनगर पंचशील थंय मनोवन रॅली करून हांगा मांगरान आयिल्ले आसा। आमच्या बरोबर आमचे आमदार दाजी साळकर आसात नगराध्यक्ष गिरीश बोरकर आणि सगळे कार्यकर्ते आसात। भारतीय जनता पार्टी ह्या पार्टीन सदांच बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार फुडें व्हेल्ले आसात। आम्ही अनेकदा पळयता की कोण तरी बेश्टेच काँग्रेसवाले कॉन्स्टिट्यूशन घेवन हातीन भोवले अपप्रचार केलो जशें आमदारान सांगले बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार आम्ही सातत्यान 365 दीस आपले कडेन दवरला। आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन पंचशील 5 ठिकाण बाबासाहेब जन्म त्यांचे महानिर्वाण दीक्षाभूमी शिक्षण घेतले असे 5 ठिक सगळे बाबासाहेब आंबेडकरांनी प्रचलित केला की लोकांनी थंय वचून त्यांचे विचार घेवचे। पण ज्या पद्धतीन सावित्रीबाई आंबेडकर परमपूजनीय बाबासाहेबांची बायल त्यांच्यानी पुस्तकान बरयला 2 फावटी तांकां निवडणुकीक बाबासाहेब आंबेडकर हारता आणि काँग्रेस त्याच्या खातीर जबाबदार पुस्तकान बरयतात ते कारण तांकां बाबासाहेब आंबेडकर भंय असलो पहिल्या कॅबिनेटला त्यांचे राजीनामा दिलो। बाबासाहेब आंबेडकर सर डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी हे काँग्रेसीचे सदांच देशद्रोही विचार असले त्याच्या विरोधान केल्ले आसा। आयज आमी बाबासाहेब आंबेडकरांची 134वी जयंती हांगा मनयता अशेंच आमी बाबासाहेब आंबेडकरांचे विचार फुडें व्हरया। आयज आमी आमच्या एका भावाचोय सत्कार केलो हनुमंत हरिचंद म्हणून जेणे नेवीन सर्व्हिस केल्या परत आता बँकेन ते कॅशियर म्हणून आसा। आमच्या समाजातल्या सगळ्या लोकांनी फुडें वचपा जाय बाबासाहेब विचार व्हरूंक जाय। देव बरें करूं। वंदे मातरम। नमस्कार। आयज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती निमतान आयज हांगा सगळे बसील जमिल्ले लोक हेच दाखोवन दिता की त्यांच्या बद्दल लोकांक आयज कितलो आदर हा प्रेम हा स्नेह हा। आयज त्यांची 134वी जयंती मनयतना आमकां भरपूर खुशी जाता। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की
आमचो फादर ऑफ नेशन म्हणून ज्यांची ओळख हा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ह्यांनी एकूच वर्गा खातीर काम न करता ते अख्खे भारतवासियांक काम केले. आयज काँग्रेस फुडें येवन व्हडली उलयतात, व्हडल्यो गोष्टी उलयतात, पूण जेन्ना खरो टायम असलो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक मान दिवपाचो, सन्मान दिवपाचो, तेन्ना ती खंय तरी 2 पावलां न्हू 10 पावलां फाटली जाली. आयज काँग्रेसीक खंय तरी जाप दिवपाची गरज आहा. नेहरूजीन तांकां 2 टर्म कित्याक उडयले? त्यांच्यानी एक प्रोपोगंडा केलो. फाटल्या लोकसभे इलेक्शनाक त्यांच्यानी एक प्रोपोगंडा केलो की कॉन्स्टिट्यूशन चेंज जातले. आयज काँग्रेसाक जाप दिवपाची गरज आहा की कॉन्स्टिट्यूशन खऱ्या अर्थांनी चेंज कोण केला. तुमकां सांगूंक सोदता 88 टायम्स काँग्रेसीन आपल्या फायद्या खातीर खंय तरी कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केला. खंयच्या एक पर्टिक्युलर राजघराण्या खातीर, गांधी घराण्या खातीर, आपल्या स्वार्था खातीर खंय तरी तेंच्यांनी ह्यो कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केला. आपल्या फायद्या खातीर, राजनिती खेळपा खातीर कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केला. आयज काँग्रेसीच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक, प्रत्येक नेत्याक जाप दिवपाची गरज आहा की तेंच्यांनी हे कित्याक केले. जो प्रोपोगंडा इलेक्शन टायमाचेरूच कित्याक हाडलो, हेच्या पयलीं हेंच्यांनी हे कित्याक उलोवंक ना. 400 पार ह्यो नारो कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करपाक नासलो तर आमच्या देशाक घट करपाक, आमच्या पीएम मोदीक घट करपाक 400 पाराचो नारो आसलेलो, जो तेंच्यांनी वेगळ्या तरेन सगळ्या लोकांपर्यंत पावयलो. हांव सगळ्या लोकांकूय सांगूंक सोदता आनी स्पेशली आमच्या ह्या भावांकूय सांगूंक सोदता, आयज देशा खातीर कोण वावरता जाल्यार ती बीजेपी सरकार वावरता. आमचो राष्ट्राचो पीएम नरेंद्र मोदी वावरता आनी हे कोण ना, हे फक्त पावसांतली अळमी जी इलेक्शनाकडे फुडें येतात, प्रोपोगंडा करतात, लोकांची दिशाभूल करतात आणि मतां मागतात. धन्यवाद. आयज बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आहा संविधान जे बरयले त्याचो खरो शिल्पकार म्हणजे बाबासाहेब आंबेडकर. आणि सगळ्यांनी जशें उलयले सगळे तोडपाचेच काम काँग्रेसीन केले आणि त्यांनी काय करून पावंक ना. अशें डिवायड करून 2 ग्रुप केले. हांगाच जशें मागरान तुम्ही पळयलें आयज 2 ग्रुप जाले. केन्ना एक ग्रुपाचेर आमी कार्य करताले, पूण अशें काँग्रेसी येवप आनी अशें पाड घालप यांच्या शिवाय कोण करूंक शकना. हांव इतलेंच सांगता बाबा, आमचो सगळो देश आमी एक जाल्या आनी सगळे बरे भाशेन रावतले, अशें घाणीन रावचे ना. तुम्ही मांगोर जाणा 25-30 वर्सां पयलीं कशे रावले आनी आतां कशी तुमची उदरगत जाल्या. तुम्ही हांव तेंचे म्हणटा भारतीय जनता पार्टी वांगडा रावात, तुमची उदरगत करात, तुमच्या भुरग्यांचे कितें तरी करात आणि वास्कोचे आम्ही असेच बरे करूया इतलेच सांगता देव बरें करूं. नमस्कार. यहाँ के भीमराव अम्बेडकर की शुभ अवसर जयंती पर सभी को मैं शुभकामना देता हूँ. हमने पहला जो गांधीनगर से हमारा स्थानीय एमएलए जो है, हमारा चेयरपर्सन और हमारा जो मेरे मित्र जयंत यादव जी, सभी ने मिलकर हम लोग रैली यहाँ पर लाके हमारा दुर्गेश ये जो अध्यक्ष जो हमारा ये प्रोग्राम किया है, सब पूरा हमारा वास्को के सब लोग मिलकर हम लोग जात बात ना मानते हुए सभी को हम लोग इस प्रोग्राम को हम लोग बड़ी धूमधाम से मनाए हैं. और अगले साल हमारा दाजी भाई ने बोला है कि हम लोग सब लोग मिलकर बनाएंगे. ये 2 पार्टी में है, एक पार्टी होगा. इसी के साथ बाबा आंबेडकर की जयंती शुभ अवसर पर जय भीम, जय भारत, वंदे मातरम.